दिसाचो कोतकोत्यान करूं सोमुया वेदी मुखार एकाळीस मोराची जावं चुकली देवाची आठवड्या उदकार ओनूत बाबा कारी बुधा कारी बुफीत आत्म्याक सोदा सासना सासना Hallelujah, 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 hallelujah. बाबू भयणीनो सगळ्यांक तुमकां देवाची कुडपेन बोललो हो दीस हांव दिता काय आवडटा आनी ह्या सेमीस भेटयता ते देवान आपल्या दिल्ल्या देण्या पासत दिन वाचून भेटयता क्रिजेन वाज आमच्यो गरजो आमची मागणी मिसान दवरून मागतना उगडास करुया आमकां कोणें तरी म्हणलेलें जाय म्हजे खातीर माग वा आमी कोणाक बासावण म्हणलेलें जाय हांव तुजे खातीर मागतलो पिडेन कश्टावतल्यांक मतीन धरून आमची सण एकल्याची गरज देवा म्हाका धरून ही मिसाची भेट पेटोवया आयज आमकां दुपेट कुशालकाय आमच्या भारत देशाक स्वतंत्रायेचो दीस जाल्यार आमची सर्गीची आवयचें स्वर्गा व्हरोन ह्यो दोनी परबो आमी समोरमता आनी ह्यो दोनी परबो समोरमतना देवाक दिनवासुया आमच्या देशाक सुटका दिली आनी आमची सर्गीची आवय स्वर्गार व्हरून आमकां सर्गीचें नागरीकूय केलें देखून आनी ह्या मिसान वांटो घेतना उगडासरी हांगासर मिसान वांटो घेतले घरा लागीं टीव्हीचेर मीस पळयतल्यांक तांचीय ते सावां एकठांय करून मागुया बरोसभर कोरोना महामारेक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख मागुया पिडेन आसलेल्यांक पेकोणी मागुया जायतीं जाणां वावुरता त्या कोवीड पिडेन तांचे पासत मागुया आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकार आठुया आनी देवाचे उपकार आठून दिनवासनेच्याच मनान ही दिनवासनेचें बलिदान भेटोवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाल भयणी भावानो आयच्या हे दोबाचीक परबेच्या समारंभाक आमी विशय घेतला म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें आंकवार मारेचे वाकाणीच्या गायनांतल्यान पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां आमचे शी राव हो ह्या वर्साचो गवळीक विशय आयच्या दोबाचीक दोरपेटीक समारंभाक आयचो विशय बरो बुजता पयले सुवातेर आयज भाग्यवंत आंकवार मारेची स्वर्गार वडणेची दोबाचीक परब समोर उमता देवान तिका कुडी आत्म्यांत सयत स्वर्गार व्हरतना तिणें दुबाव विणे ही उतरां म्हणलीं आसतलीं म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो तेणी दुसरे सुवातेर आयज आमचो देश स्वतंत्र जाल्यार 74 वर्सां जालीं फाटल्यान नदर मारून पळयल्यार व्हडे कुशालकायेन आमच्यांनी देवाक आर्गां दिवंक जाता ताणें हे देशांत आमचे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो देखून तेच परी नीत आनी शांती खातीर भेटयल्लो आयतार आयज आमी पाळटाव निती आनी शांती खातीर वावरूंक आमी भास दिताव आनी हो वावर नेटान चलूंक देवाची कृपा मागताव तशेंच आयज आमच्या दोन प्रांतांत दामाच्या मिसावाचो दीस आमी पाळटाव आनी तुमचे पवित्र सभे खातीर मागताव आनी त्या मिसावाक उदारपणान आमचो दुडवाचो आदार दिताव हे सगळे मनान दवरून हे दोबाचीक परबेक संतोशाच्या उमाळ्यांनी समोर उमया तो इनाम तिणें सोडलो मनीस कसो आमकांय हो इनाम रावता भारताचे स्वतंत्र नागरीक कशे एक विचार आसा देशान म्हजे पासत कितें केलां तो न्हय पण हांवें म्हज्या देशा पासत कितें केलां तें जायते फावटी म्हज्यान जाता तें देशा पासत करूंक फाटीं उरलां आनी आमचे सर्गीच्या आवयच्या भाशेन
स्वर्गीच्या राजाचो नागरीक जावंक फाटी उरला देखून देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागूंक म्हणया हांव बाकी सोर पोदलेदार देवाक आनी तुमकां बाबा वळिनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटावरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध हे बसत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पोतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासांच्या जिविताक पावूं आमेन मोहिमा देवा प्रार्थया सोर राष्ट्रांच्या दोनया आमच्या मोगाळ बापा ज्या दिसाक तुवें आंकवार मारेक कुडी आत्म्याचोय स्वर्गार मोहिमेक उबारून वेली त्या दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्राय जोडूंक पावलो ही एक तुजी जाणवायेची आनी मोगाची वडखुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता आनी आमच्या सर्गीचे मायेच्या आसऱ्याकाल भारत मातेच्या समेस भुरग्यांनी सोर वायटांतली सुटोवन ओतम्यान स्वतंत्राय जोडूंक आनी स्वर्गार सुखे जिविताची बोरती बगूंक पावो आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता
सासांच्या सासांक Amen. जुदिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. उजियान जुदिताक म्हणलें, म्हजे दुवे, संवसारांतल्या सगळ्या उस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडट्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी स्वर्ग आनी प्रितूम रोचलोल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचे मस्तक कापून ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलोलो विस्वास मनशाचे मोतींतलो कदींच उबून वेचना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदांच उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबां आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमच्या राष्ट्र चेपून माती खावंक पावले तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमच्या गोठण तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरजेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोटा खालीस मोशे. आनी एक पावट म्हणुया. सर्वेस्परा सवे मुरगोटा काडीस मोचे. सर्वेस्परा सवे मुरगोटा खालीस मोशे. म्हज्या देवा सवे बोड म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानांची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोटा काडीस मोचे. बलिश्टाचें दोनू मोडलें, पूण असोक्ताचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वाचती बायल 7 फावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्याचे आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोटा काडीस मोचे. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जीव दिता. खोंडान देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बलकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोटा काडीस मोचे. गरिबांक तो धुळींतली उखलता, दुर्बल्यांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरा मदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब. सर्वेस्परा सवे मुरगोटा काडीस मोचे. बाकीफोंत पावलून गालिस्कारांक बरयलोल्या चिटी वेलें वाचो. बाबा भयणीनो, आपल्या सोतेची जावंक तुमकां आपयल्यांत, पूण आपल्या सोतेच्या निबान मात कुडीच्यो कोश्यो पाली नाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी सोमूर्त एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय कर. कित्याक एकामेकाक घांस मारून काशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या पोरमोणे चलात आनी कुडी मासाच्यो कोरन्यो पालूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो कोश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कोश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजता देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी.
येसपू तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोमिया मारेन म्हणलें म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारोका सवेन म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोन्नीचेर ताणें दीस घाली आतांच्यान सगल्यो पिळगा म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेक ताची दया आपल्या बावळ्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गर्व दवरतल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सोदरा वेले शेवटिता कालत्या मनशांक उंच उबारता बुकेलोल्यांक तो बऱ्या देण्यांनी भरता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परतिता आपले काकुतीचो ताणें उगडास सोडलो आनी इस्रायल आपल्या चाकराक शरणा घेतलो अशें आमच्या पुर्वसांक आब्राहामाक आनी ताचे संस्थीक निती काडी केल्ली बासावणी पाळली तांणी विस्वासपणी मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीगेर रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता बाबू भयणीनो हांव स्वतंत्र भारत देशांत जियेता मानून घेता बरें रातच्या 12 वरांचेर 1 वरांचेर म्हज्यान व्हडल्यान म्युजीक घालूंक जायना हांव स्वतंत्र भारताचो नागरीक आनी स्वतंत्र भारतांत जियेता म्हज्यान व्हडल्यान म्युजीक घालूंक जायना जाता काय जायना पुलिशेन दोतले म्हणटाले न्हू बाबू भयणीनो म्हाका जे हक्क आसा तशें दुसऱ्याकूय दिल्या कित्याक हांव भारत देशाचो नागरीक आनी भारत देशाचो स्वतंत्र नागरीक जाल्ल्यान म्हाकाय हक्क आसा म्हज्या शेजाऱ्याकूय हक्क आसा आनी म्हज्या शेजाऱ्याकूय हक्क आसा तेन्ना ह्या हक्क बरोबर जियेता आमीनूय सोगत भारत देशाचे नागरीक स्वर्गीच्या राजाचे नागरीक आनी स्वर्गीच्या राजाचे नागरीक म्हणटच म्हाका ओत्मीकतायेनूय हक्क आसा एक फावटी एक भुरगो आपल्या हातान बडी घेवन नाचत खेळत वेतालो आनी नाचत खेळत वेतालो तेन्ना दुसऱ्या वदांच्यान एक जाणटो मनीस येतालो जाणटो म्हणटच ताका रोताचो सहकार जाय जालो येतालो तेन्ना नाचत नाचत तो भुरगो खेळटालो तेन्ना ध्यान फकत खेळाचेर उरलें ते बडी घेवन खेळटालो तेन्ना ते जाणट्याच्या नाकार पडली बडी आनी त्या जाणट्यान निशेध मारून म्हणलें बाबा करता तें सारकें ना आनी तेन्ना त्या भुरग्यान असो जबाब दिलो पळय जाणट्या हांव स्वतंत्र आनी स्वतंत्र भारताचो नागरीक म्हज्यान जाय तें करूं येता म्हज्यांनी बडी घेवन खेळूं येता म्हाका कोणाच्यान आडावंक जायना पूण ज्या जाणट्यान जबाब दिलो तो तरणाटो चिंतूंक पडलो कितें जबाब दिली स्वता बरें येना जाल्यार सांगता सादो जबाब दिलो तेणें बाबा सोत तूं उलयता तें सोत कित्याक स्वतंत्र नागरीक म्हणटच तुज्यान बडी घेवन खेळूंक येता पूण एक मात उगडास सर युअर फ्रीडम स्टॉप्स वे माय नोज बिगिन्स तुजी स्वतंत्राय कोबार म्हजें नाक सुरू जाता थिंगासर कित्याक म्हाकाय हक्क आसा सुसेगाद चलोवन येवचो आनी असो भारतांत आमकां हो हक्क दिला स्वतंत्राय गरजेची खंयचो देश उदरगत करतलो जाल्यार स्वतंत्र विचार आसूंक जाय स्वतंत्र भावना आसूंक जाय स्वतंत्रायन वावर करूंक मेळूंक जाय आनी तेन्नाच एक देश उदारपण करूंक शकता
आनी तेच उदार अर्पण करूंक शकता तेन्ना आमकां दोनी वस्तू आयज खूब शिकयतले. आयचे भागी आसा तीच घेवया शिवर्तमानांतली आनी भागी आसा ती मारयेन मोडलेल्या तुस्किताची आनी मारयेन मोडलेल्या तुस्किताची भागी आमकां नियाळूंक मेळटा तेन्ना ल्हानाक उबारले गिरेस्तांक परतिले असल्यो वस्तू तर आमच्या जिवितान आमकां पळोवंक आनी अनुभवूंकय मेळटा. सदांच म्हणटा प्रायड हॅज अ फॉल. तूं गर्वान तर बोल्लो तूं लोकांकूय मानना ना म्हूण कोणाकूय मानना. पूण ल्हानवीक तर जालो आमचे सर्गीचे आवयचे भाशेन जाल्यार तूं सगल्यांक मानवता आनी सगळे तुजी अपुरबाय करता. आनी सगळे तुजी अपुरबाय करता तेन्ना कोणाकूय तर लागीं तर ओडूंक जाय जाल्यार मॅग्नेटीचो आमकां भरपूर आदार आसा. मॅग्नेट फोर्सान कोणाक उडीना पूण आपल्याच्या गुणा वेल्यान ओडून घेता आनी आपल्याच्या गुणा वेल्यान ओडून घेता तेन्ना एक मॅग्नेट आपल्यान आसलेल्या गुणांतल्यान दुसऱ्याक ओडून घेता. अशेंच म्हजेच गुण सर्गीच्या नागरिकाचे म्हाका दुसऱ्यांक ओडून घेतले. न्हय म्हजे पासत पूण क्रिस्ता पासत आनी क्रिस्ता पासत ओडून घेतले कित्याक हांव क्रिस्ताचो. कित्याक क्रिस्तान म्हजे पासत कोश्टवला म्हजे पासत मेला आनी म्हजे पासत ताणें हो सर्ग तयार केला. आनी ह्या सर्ग तयार केला तेन्ना पयली नागरीक जी स्वर्गार पावली ती आमची सर्गीची आवय. आनी आमची सर्गीची आवय पयली नागरीक जावन स्वर्गार पावली जाल्यार ती आमकां उदाहरण दिता. आनी दुसऱ्या वदान देव फुटयना हें आस्वासनूय मेळटा. देव फुटयना हें आमकां आस्वासन आसा कित्याक देवान आपल्या पुता सवेंतसान आमकां भासायलें सर्गीचें राज्य. पयले सादेपणान मारयेक दिलें. एक वस्त आमच्यांनी म्हूण येता जेजू स्वर्गार गेलो देवपणूय आसलें मनीसपणूय आसलें देवपणाक लागून तो स्वर्गार गेलो म्हूण. मारिया आमचे सारकी रोगतामासाची मनीस आनी रोगतामासाची मनीस जाल्ल्यान जेजून तर आपल्या आवयक स्वर्गार व्हेली जाल्यार म्हाका आनी तुकाय होच दर्जो दवरलेलो आसा जो आमचे सर्गीच्या आवयक दिला तो आमकांय दिवं. एक सादी वस्त म्हणटा कोणें बड्डे आपयलो काजरा आपयलो वो तुमकां केन्नाय आपयलें वा म्हाकाय आपयला कितें दिन आपयताय. केन्नाय बड्डे आपयताय केन्नाय काजरा आपयताय कोमिन्यांव आपयताय के क्रिस्मा आपयताय 21वे वाडदिसा आपयताय हेस्तां आपयताय कितें दिन आपयताय. इन्विटेशन जावं मागीर कार्डाच्या रुपान वो तोंडान सांगता तातूंत. आतां सर्गीच्या नागरीक म्हणटच देवान म्हाका एक इन्विटेशन दिलां. पुता दुवे हांवें तुका स्वर्गाक तयार केला संवसारांतले दीस सरले न्हू परत यो. हें इन्विटेशन देवाचें मानून घेतलो काय सोडून दितलो. सोत मानता देवा सोरपदवीदार बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकलेच पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरम सांबावलो आंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें गोस सोंसले ताका गुस्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबेक भोगतांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. हे वेळार आमची गोरसो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमचे पवित्र सोबे पासत फ्रांसीक आमच्या पाप सायबान आनी पवित्र सोबेचे फुडारांनी आंकवार मरेची कोरी भक्ती आमचे मोदें वाडोवंक आनी आयचे आंकवार मरेचे स्वर्गावरणाची धवाजीक परबे वरवीं तिची देख घेवंक
हांगा एकठावलेल्या सगळ्या भावार्थ्यांनी देवाचे पदवेचेर पातयेवन देवा लागीं मागुया. Jesucia, naman Baba, magnego tuka. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या भारत देशाच्या फुडाऱ्यांनी आमचे स्वतंत्रतेच्या दिसा देशाच्या नागरिकांक कायद्याचे आनी पातक्याचे कुडीचे गुलामपणांतल्यान स्वतंत्र करूंक आमच्या देशांतल्या गरिबांक बरेपण मेळूंक देवा लागीं मागुया. Jesucia, naman Baba, magnego tuka. नीती आनी शांती पासत आख्ख्या संवसाराक नीत आनी शांती वसूं आनी केरीत भाशेन आमच्या भारत देशांत गरिबांक अस्तोऱ्यांक बारायलोल्यांक आनी सगळ्या गरजेक सांपडलेल्यांक नीत आनी शांती फावो जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Jesucia, naman Baba, magnego tuka. दामांच्या मिसां पासत दामांच्या मिसावांत वावुरतेल्या पाद्रींक ब्रादरांक आनी माद्रींक देवान बोल दिवं आनी थंयचे नवे क्रिस्तांवांनी हे वर्साचे विशया प्रमाणे जेजूक सदांच आमचे मोदें राव म्हणल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Jesucia, naman Baba, magnego tuka. बापा, आमचो भारत देश तुवें स्वतंत्र केलो. स्वतंत्र नागरीक अशा आमच्या ओत्मीक जिवितान आमची सर्गीची आवयक तुवें स्वर्गार व्हेली आनी हीच आमकां दोनूय देणी आयच्या दिसा खुशालकायेन संबरमतना आमची जबाबदारी आमच्या देशा सवेन आमची जबाबदारी सर्गीच्या राजा सवेन उडकून घेवंक आमकां आयती कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं Amen. मोच्या बाबा भयणीनो हे आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागा. हे तुमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी आगे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा, आंकवार मरेच्या दोबाजीक स्वर्गा व्हरना दिसा ह्या तुज्या अप्रूप देण्या खातीर आनी आयच्या देशा पासत स्वतंत्राये पासत आमी तुका दिनवासता आनी भारताच्या तुज्या क्रिस्ती भुरग्यांनी तुज्या दारार देण्यांनी भरून आमचे भुंयेंतलीं हीं दानां तुका संतोशान ओपून दिता. तांचेर बरोबर समेस आमच्या भावा भयणाचे वावर कोश्ट दूख संतोश उस्के आनी ओत्रेक आमी तुका समर्पिता. जेजूच्या अगणीत मोगाच्या सोपून नायन
आमी ही भेटोनी तुका मानून घेवशी कर क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं Amen. सर्वेस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां बरी आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिनवासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्वरा पवित बाबा सोर पदवेदारांचा आसनाचे देवा सोर कड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो आमची जाणवाय आनी बळ तोच आमचे पवित्रपण आनी स्वतंत्राय ताची आवय आंकवार मारे ताणें केल्ली सोडवणेचें प्राथम फळ तिका पातकांतली ताणें निवारली मरणाच्या घासांतली सोडयली आनी अशें आमचे संपूर्ण स्वतंत्रायची कुणा करून आनी बरो वसो तिका केली देखून ह्या संवसारांत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे माये बरोबर सर्गीच्या सोर दुतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बाबा कोरसूं पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां समेज सांग आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवणाचोच ताणें काल्स घेतली तुका नवें दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवें आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेज मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartați gur? Gesù melo, Gesù civonzala, Gesù novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत चवथेला आमा समेज सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोले त्यो पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलीप नेरी आमचे गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागुनी मेल्ल्या समेसांक तुवें पोडजोडीत मुखार मोडपणूक फावो कर आमा समेसांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मरे देवा माई सांगती तिचो पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दोन भुतान चोर काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सर्गेच्या सुखाक आमकां वांटो दी
तांचे सांगाती तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चोर पदवीदार बापा सर्वंदनान वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन दीर घेवन मोडया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव, तुशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवासकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचोन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुदीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. Amen. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. स्वतंत्र देशाचे आनी स्वर्गीच्या राजाचे स्वतंत्र नागरिकां कशी जेवंक आमकां आदार करता तो जेजू. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांत तूं साचलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा मोहिमेक पावलेल्या आंकवार मरेच्या मोहिमेमोन पुताची कूड आनी रगत संतोषबरी काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणी आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाची उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो शुभम आशिर्वाद पडूं. आमच्या देशान नीत शांती आनी मोग नोंदू आनी आमी समेस आंकवार मरेच्या पावलांनी चलूंक तिचे सांगाता सर्गीचे सुखे जिविताचे बोरतेक आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावूं तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. बाबू भयणीनो सगल्यांक तुमकां भारताचो सुट्टेचो दीस आनी आमचे आवयचे सर्गीच्या वर्णाची परब उनवनीत आवडटा. आमचे सर्गीचे आवयन आमच्या देशाचेर आनी आमचेर अशुभाम आशिर्वाद घालूं. ह्या वाचपाची जबाबदारी घेतल्या आर्जिकॉल विभागाक आमचे दिनवास. फुडल्या आयताराक जबाबदारी घेवं आक्षें विभाग. मान बागोवनूच रावचो कित्याक हो शेवटाचो आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. दोरेका मागण्या फाटल्यान आमायन म्हूण जबाब दिवचो.
आमचे मोतीचो आनी आमच्या काळजाचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. Amen. आमच्या देशाचेर सोल लोकांक एकाच बापाच्या भुरग्याक कशी एकठांय मोगान दवरूं. Amen. पवित्र आत्म्याचे कृपेन सगळ्या आपल्या प्रयत्न आनी ओतरेक आपले कुशे प्रमाणे तो सुफोड करूं. Amen. आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे ताईत येवं आनी सदांकाल आसूं. Amen. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतली कोवीड पिरा नोपयत जावंक मागणे. सर्गीच्या बापा आमची काकलूट कर. सुर्गीच्या बापा आमची काकलूत कोर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूट कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूट कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कोर. सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुझ्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या अमोलीक रोगदान अमोलीक रोगदान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा दुवून काड आनी आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो व्हायरस उलपावून उडय. भोव काकलूतसार बापा भोव काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोविड पिडेक सांपडून कष्टवतल्या आमच्या भावा भयणीचेर आमच्या बाबा भयणीचे तुझी दयाल दिश्ट घाल तुझी दयाल दिश्ट घाल. आनी आनी तुझे पदवेदार तुझे पदवेदार मोजोतीन हे मारेकार पिडे ए मारेकार पिडे इलाज मेवला तो आमकां गुणांक पडू. पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कोर. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कोर. आनी आमकां आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. भाग्यवंती मारी तुझ्या गोपान आमी आसरो सोदता. आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सुमे देव तुजे थंय आसा. वस्तुऱ्या मोदय तूं सोदव आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आनी आतां आनी सदां काल. आमेन.